आनी हांव चिंबला साकून आयलां. आमच्या गांवाचेर कसले संकश्ट आयलां ते 18 दीस जाले तुमी सगळो गोंयचो लोक जाणात. आनी आजचो धरून सुद्दां 18वो दीस हांव हंगर स्ट्रायक करता थंय. दिसभर बसता हंगराचे उपाशी फक्त उदक घे. पूण आज आमची कोर्टाची ऑर्डर आशिल्ली आनी कोर्टान तो युनिटी मॉल आमच्या गांवांतल्यान भायर मारला. आनी ज्या जाग्यार हो युनिटी मॉल आतालो त्या तो आमकां ट्रायबल आमी चिंबलाची आमी गावडे गावडे गांव बसयल्लो गावडे आमी. आमकां ते युनिटी मॉला बद्दल कांयच खबर ना. तो येवन आमकां कांयच फायदो नाशिल्लो कितें. पूण आमी सगळ्या तरेन सगळे प्रयत्न करून पळयले. सरपंच आमचे बरोबर ना, MLA ना, कोणच मनीस आमचे बरोबर ना. ती हय पूण प्लीज हांव चड वेळ घेना कारण म्हाकाय बी वचपाक जाय. राग धरनाकात. आनी हांव सगळ्यांत चड देव बरी करूं म्हणटा आमच्या क्लाउड बाबाची आनी नॉर्मा मॅडमीची जी आमच्या सारक्या अडाणी मनशाक आनी भरपूर सपोर्ट जाता. थँक्यू. ती एक स्पीकर आसा म्हणून फक्त ट्रेलरूच दी म्हटलेले पूण तो एक्सटेंडेड ट्रेलर जालो. सो मातशें वाट पळोवया आमी. आमचे जस्टीस रिबोले सर मातशे पाशयेंस काडया प्लीज.